आसा तेजे पळय वातावरण मातशें तापलें हेतून एक दिसता की राजकारण हे जागे विकपाक लागून आनी जागे कोणाचेय नांवार करपाक लागून ह्या राजकारणांनी तेजो बळीचो बकरो केला। तसोच तो PI पळय आसा तेजोय बी बळीचो बकरो जाला आनी त्या 2 PSIंचो बी बळीचो बकरो जाला। आनी खूब फावटी न्ही अशेंच जाता की पुलिसांचो न्ही बळीचो बकरो जाता आनी राजकारण्याचे लोक आपली पळय पोळी भाजता ती तशीच उरता। एक सांगपाचें म्हणटा जसपाल सिंग आमचो DG पळय आसलेलो हो खरो म्हणून जाल्यार स्वभावान खरोच बरो। तो हांगासर SP म्हणून आसलेलो, SP आसल्या उपरांत तो IG म्हणून येयलो, IG उपरांत तो DG म्हणून जालो आनी तेजें प्रत्येक काम जें आसा तें बरे भशेन लेवलाचेर आनी बरे भशेन पब्लिकाक जावं हांकां तांकां सांबाळून तो घेतालो। पूण आतां तो DG जाल्या उपरांत तो उठ सूट मातसो राजकारणाच्या लोकां वांगडा चड दिश्टी पडटालो आनी आपल्या लोकां वांगडा चड दिश्टी पडटालो। तो आतां रिटायर बी जातलो म्हणून तर कितें लागीं करपाक सोदतालो काय ताका दबाव आसलेलो काय तेजेर कितें तरी बर्डन आसलेलें अशें कशें आमकां दिसूंक लागलें। कित्याक तेणें SP म्हणून काम केलें, सगळ्यान बेस्ट काम केलें, IG म्हणून काम केलें तेतूनय बरें केलें। आतां DG रिटायर जाता जाता तेणें आपल्याचेर एक ठपको दवरलो आनी तो गेलो। वायट दिसता की असले ऑफिसर जे आसता तेंचेर ह्या राजकारणाक लागून तेंचेर ठपके बसता। आतां कितें आसा तेजी दिल्ली इन्क्वायरी जातली काय ना जातली तो देव जाणा आनी हे राजकारणी लोक जाणा। कळ्ळें तुमकां न्ही। आतां जो DG येयला प्रेजेंट तो DG पळय आसा तेजे आतां घसरगुंडी जातली। कित्याक सगळेंच ताका सांबाळून दवरूंक जाय, राजकारणूय ताका सांबाळून दवरूंक जाय, ताका पब्लिकाकूय स्टाफाकूय सगळी तेजी घसरगुंडी जातली थोडे दीस। आनी तो जर बरे भशेन काम करपाचो जालो जाल्यार कांय फरक पडचे ना, तेजें काम इज्जी जावन वयतलें। आनी तो आमच्या जसपाल सिंगाचो क्लासमेट आसल्या कारणान तेजी खरी खोटी चवकशी जातली काय ना असोय बी लोकांक दुबाव आसा। आनी हेकाच लागून वयर सकयल दिसता की त्या एक्स DGचे जातलें कितें काय म्हणून। कितें आसा खबर आसा आतां गोंयांत चड करून भायले लोक हांगासर गोंयांत येता आनी ते IPS ऑफिसर तेंचे आसल्या कारणान ते तेंचे कडेन वचून बसतात, उलयतात आनी ते सगळें काम करून आपले करून घेतात। आनी हेतून DGन कोणाक तरी म्हणजे आमच्या PIक ऑर्डर दिली की तूं कर रे तें, तुका कित्याक पडला ते म्हणसर तूं राव, अशें आमचो PI उलयता। आतां खरें खोटें कितें काय तें तो देव जाणा आनी तेंचे दोगां मदीं भांडण जाय काय हेंच्यांनी कोणें ताका उलोवंक लायला, हेका धांवडोवपाची कितें आयडिया आसतली, असले सगळे तर्क वितर्क सद्या चल्लेले आसा। आमच्या हेतून न्ही पुलीस डिपार्टमेंटान न्हू एकूच आमकां DG म्हणटा तो येयल्लो पळय तो आमचो मलीक साहब। तो मलीक पळय आसलेलो तो हांगा हेंच्या पांया कडेन केन्ना वचनाशिल्लो, ताका गरज नासलेले मिनिस्टरांच्या पांया कडेन वचपाचें, तो वचत नासलो। आनी कोरोनाच्या वेळार आसलेलो तो आपलें काम बरें आपूण बरें करतालो। तेणें कितले तरी लोकांक प्रमोशन दिलें, कितले तरी पुलिसांचो जो कितें काम करूंक जाय आसलें तेणें बरे भशेन करून दिलें। आनी हेकाच लागून न्ही त्या DGचे न्ही मलिकाचे आजुनूय सगळे स्टाफ उगडास करता। DG BG आसता पळय IG DG, आतां हांगा जो IG पळय आहा तोय बी न्हू 1 नंबर फटींग कसो लोक उलयता। तो IG पळय आसा तो 1 नंबर फटींग म्हणटात लोक म्हणटा की तो फटींग म्हणून, तो कांय काम करिना, हेका स्टाफांक कचरो करता म्हणून तो तसो जर तो करता जाय आनी तो जर स्टाफां कडेन वांकडे करता जाय जाल्यार ताका बी धांवडोवपाक वगत लागचें ना। दुसरें आसा आतां तो आलोकनाथ पळय येयला, आमी मागता तेजे कडेन की तेणें काम आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाचें बरें करचें, लोकांक न्याय दिवचो आनी क्रायम सांबाळपाचो, हेंच तेणें काम बरे भशेन करपाचें। देव बरें करूं।